हर घर नल पूण नलात ना जल अशी बिकट परिस्थिती राज्यातल्या जायत्या वाठारात पळोवपाक मेळटा। उदकाक लागून लोकांचे बरेच हाल चल्ल्यात। कोलवाळ वाठारात फाटल्या 18 दिसां सावन उदक लोकांक सामके मेळना। थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायली। 2 दिसां भितर ही समस्या सुटावी जावंक ना जाल्यार PWD कार्यालयात बालद्यो घेऊन धडक मोर्चा वरचो पडटलो फुरयोज जाल्ल्या थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। 10 दीस पाणी ना कितें करता तुमी? 10 दीस पाणी ना कितें खावचें आमी? पाणी पयलीं जाय, उदीक ना जाल्यार टँकर धाडा पयलीं सांजे रात धाडा भरून धाडा हय सगळ्या लोकांक पाणी वना न्ही। आयज आमी हांगा वयता आमचे बल पाणी ना। एकाक सोडटा न्ही तो बारीक येता खबर रात जागरण करून इल्ले उदीक आमी भरता अख्खी रात आनी ते उदीक आमी वापरता। आमकां कपडे धुवंक मेळना, कितें न्हांक धुवंक सारकी वस्ती मेळना, कांयच करूंक मेळना। तेन्ना आमी कितें करपाचें? अशें ते न्हू जाल्यार अजिबात चडना पळय, असो जाल्यार अजिबात चडना। येयना न्हू रातच्या 1-2 3 उदक येता ते बी बारीक। आमचो मनीस आतां काम करपी आहा घरांत पळय म्हाजो घोव, तो आख्खो दीस भर वताक भोंवन कामां करता आनी रातची उदकां भरता 3-5 उठोन आनी तो परतून आसलो तो कामाक वयता। आमच्या जिवाक खूब त्रास जाता, उदकूच येयना। सकाळीं 6 जाता म्हटल्यार उदक वयता, आमचे कपडे सगळे तशें उरता धुवपाचे। आमकां खूब त्रास जाता, तर उदक जाय आमकां सारकें जाय, खंयच्या तरी एका टायमार तरी जाय। 18 दीस जाले रांदूंक नाय पळय, घरा भायले हाडून जेयता। चवथी कडेन आमकां अशेंच जाल्ले, एटलिस्ट 15 दीस चवथी कडेन आमी एक दीस कितले 8-10 दीस तरी कपडे धुवना, कळ्ळें न्हू। बाटल्यो भरून लोकांक गेले उदक बीन हाडला, सगल्याक उदक आसा हांगा, फकत आमच्याच ह्या घरांक उदक ना। हांगा वाज येयला सारको, बेजार येयलो पासून नळ न्हू बारीक येता, कशें भरपाचें आमी उदक सांग पळोवया। आतां थंयच वचपाचें न्हू तेजे कडेन आनी सगलीं वचपाचें आमी। तुमी हांगा बांयचें उदक हाडटा काय कशें कितें? बांयूच ना जाल्यार हांगा थंय चिकले आसा, बट एवरी टायम कितले फावटी उदक हाडटली, कितले फावटी पावतले उदक आमकां? आयज जाले म्हाका दिसता 18 दीस जाले, कंटिन्यू 18 दीस जाले हांगा उदीक कांयच ना। आमी एक्चुअली फॉलोअप करीत आहा AE कडेन JE कडेन कंटिन्यूस फॉलोअप करीत आहा की ह्या वाड्यार उदीक येयना, मातशें येवन पळयात। पण तेंचो आन्सर कितें म्हणटा की टाकी भरना, खंयसून कितें फॉल्ट जाला हें अजून आमकां मेळना। पण आयज 18 दीस जाले, हांवें ताका एकूच विचारलें तुमी AE आनी JE आहात कित्याक, तुमकां कित्याक दवरल्यात सरकारान? जो पब्लिकाचो पयशे पेमेंट दिवन तुमकां दवरले, ही पब्लिकाची सेवा करून दवरल्यात। ऑलमोस्ट तांकांय सांगलें पूण तेंच्यांनी कांयच फॉलोअप ना म्हणून हांवें लास्ट मिनिस्टराच्या PAक मेळ्ळो, OSDक मेळ्ळो आनी तेंचे कडसून जे हें केलें तेंच्यांनी ईक फोन करून ताबडतोब 2 दिसान हांकां कंप्लायन्स रिपोर्ट घाल म्हणून सांगलेलो ताका, जी कित्याक उदीक येयना कित्याक। तेजे उपरांत तेंच्यांनी थोडेशे हालचाली चालू केल्या। पण आज 18 दीस जाले, पूण हो इश्यू जो आहा हो जालो 1 वर्स पयलीं, चवथीच्या 4 दीस पयलीं जो नॅशनल हायवे आहा थंयसून कितें केलें, नॅशनल हायवेच्या भितर पायप फुटलेले म्हणून तेंच्यांनी ते भायल्यान पायप घेतला आनी ताका जे U ट्रॅप दिले, 7-8 ट्रॅप दिल्ले आहात म्हणून तो प्रेशर थंय ड्रॉप जाता, हे तेंकांय खबर आहा आनी तेंकांय खबर आहा आनी हे मिनिस्टराकूय खबर, मिनिस्टर म्हणजे हांगाचो लोकल आमदार आहा ताकाय खबर आहा। पूण ते जाला कितें, तेंच्यांनी थंय नोट घालूंक जावो कितें ती स्ट्रेट पायप ड्रिलींग करचें पडटा, ते जायना म्हणून ऑलरेडी म्हणटा ते एस्टिमेट केला आयज वरस जालें, दुसरी चवथ येवची टायम जालो पूण अजून पर्यंत उदकाचो कांय ना। आनी हे फाटल्या दिसांनी शेटडावन आसलो, जो अस्नोरा शेटडावन आसलो, थंयसून जो प्रॉब्लेम जाला जे अजून ह्या टाकयेक उदीकूच येयना, म्हणजे टाकयेन उदीकूच पडना। लोकांचे हे टायमार गरमेचे दीस, आतां इस्कॉलाचे दीस आनी हे टायमार उदकाचे 18 दीस जाले लोकांक प्रॉब्लम आहा। तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन बेगींतल्या बेगीन हे उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो आनी हे JE जे कोण आहा न्हू तेंच्यांनी लोकां मेरेन उदकाची सोय करून दिवची। कारण आयज जे लोक जे रडटात हांगा उदका खातीर हे सारकें खरी बरी गजाल न्हू। आनी दुसरी मेन म्हटल्यार मुद्दमूच हांव सांगूंक सोदतां, कोण हांगा टॅनल लागलेलो आहा थंयसून दिसता ते कितें तरी पयलींचो रोड आहा आनी थंयसून ते पायपलायन हाडूंक सोदता। हांव हे मिडियाच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदतां ओमून मायंडकारा, हांव तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट करता, पूण हे जी पायपलायन बीन ओडूंक सोदता तांकां प्लीज आडों नाका, कारण तूं तांकां हेल्प करूंक जाय। आमकां खबर आहा तूं हेल्प करता, लोकांक सपोर्ट करता आनी हांव मागता की तूं हेल्प करपाचो। आनी स्थानीक जो मिनिस्टर आहा बाबा निलकंठ हनकर तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की JE फोन मारून बेगींतल्या बेगीन हे उदकाचो जो प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व करता। कारण कशें आहा, हे लोक जे आज भायर रावलेले आहा न्हू ते उगीच न्हू, आनी जर उदकाचे तर हे 2 दिसां भितून तर सॉल्व करिना जाल्यार ह्यो बालद्यो म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन आनी हे जी महिला आहा तांकां घेवन आमकां दिसता PWDच्या दारार वयचें पडटलें।
आनी हांव ही शिडकावणी न्हू हे करूनय दाखयतलो. कारण कशा प्रत्येक कामाक आमी सांगलेलें न्हू की आमी वयतले तेन्ना ते पयलीं 2 दीस पयलीं काम करता. आनी हांव बेगीतल्या बेगीन मागता की हे लोकांचे हाल आनीक पळोवपाचे आमकां दिसना. कारण हांगा बांयची वेवस्था ना. मेन म्हटलें हांगा उदकाची आतां अशी हें जाल्या की लोक जे आहा ते म्हाका दिसता जेवणूय करिना घरा, भायले हाडून जेयता. ही परिस्थिती येयलेली आहा. गोंयच्या साबार वाठारांनी पिवपाच्या उदकाची पुरवण अनियमीत आनी उण्या दाबाची जायत आसा. ताका लागून 24 वरां उदकाची उपलब्धता आसा अशें परत परत आश्वासन दिवन लेगीत परिस्थितीत सुदार जाल्लो मात दिसना. जायत्या थळाव्यांक उदकाच्या टँकराचेर निंबून रावचें पडटा. कितलो तेंप लोकांनी मूलभूत सुविधां खातीर कळ सोंसपाची, कितलो तेंप लोकांचे अशेच हाल जातले. हर घर नल हर घर जल ही आश्वासनां पुराय जावपाक आनी कितलो कळाव जातलो. लोकांक केन्ना थाकाय मेळटली वेळच सांगतलो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.